आता एक व्हिडिओ चोयलाय आणि तुकाराम परब कन्नडिगांक, मारवाड्यांक, गुजरात्यांक, बेंगाल्यांक सगळ्यो जाती आहाय तांकां तो क्रिटिसायज करता. पूण एक जात तो हाडना, ती म्हळ्यार मराठी. आयज चोवपाक गेल्यार हे पडे थोडेशे मराठी मनीस आहाय, सगळे न्हू पूण थोडेशे हे मराठी मनीस आहाय ते आयज आमगेली मायभास कोंकणी वो कोंकणी. हांव कोंकणी म्हणटलो कित्याक हांव क्रिस्तव, आम कोंकणी रोमी लिपी. कोण पळय आमगेले हिंदू भाव आहाय ते कोंकणी देवनागरी. आमगेल्यो ह्यो दोन भासो ज्यो गोंयांत आहाय, पूण तिसरी भास आमचेर घालूं सोदताय ते मराठी. हे कोण कोताय ते मराठी. तूं तांकां कांय क्रिटिसायज करना, तरी तांकां क्रिटिसायज केल्यार तूं जाणा तूं ऑटोमॅटिकली भायर गो. कित्याक तुगेलें ओरिजीन महाराष्ट्राचें. परब्स म्हणटाय परबो हें ओरिजीन महाराष्ट्राचें. तूं कितलोय गोंयकार म्हळ्यार तूं गोंयकार केन्ना क्वॉलिफाय जावपाक.